हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलांक. आनीक तुमकां सगल्यांक देव बरो कर म्हणटा, कित्याक तुमगेलो फूल सपोर्ट तुमी म्हाका दिताय म्हूण. आनी कोण नये सबस्क्रायब केलें तांकां चड आनी चड देव बरो करूं. मुगे पयलीं व्हिडिओ तुमी चोवचे. हांवें सगळे मुगेले भुरगेपणीचे लायफ हिस्टोरीज ते सगळे घायलो आहा. कुकिंगूय बी घायलो आहा. आनीक जायत व्हिडिओ आहाय ते तुमच्यान चोयल ना जाल्यार शॉर्ट व्हिडिओ, लॉंग व्हिडिओ, व्हड व्हिडिओ, लॉंग व्हिडिओ ते सगळे आहाय ते तुमच्यान चोवपा जाता. कालचो व्हिडिओ पयर हांवें घायलो तो मॅसेज टू गोवन्स इन आयर्लंड म्हूण. हो जाण थोडे लोक आहा ते फकाण कोताय, हांसताय आनीक मजकोर कोताय. हें फकत कोणाक कळटलें, जो कोण नेय येता हिंगा ते आपल्यागेले सर्टन एमावंट घेवन येताय पयशे, जावं 3,000 युरो वा 4,500 युरो. आनीक तेमचेर तेसो मनशांचेर त्या मनशांचेर जायतो प्रेशर आसता, एक आक्कान दियेलो आसता. केसोलो तेको तो चिंतिता बाबा आपल्या हे पयशां भितर काम मेळटलें, आपल्यागे सोल जातलें तें चिंतून पडटा. पूण आतां ते म्हणजे हेबडाय कोण कोत्ताय तेमचेर तो उगोत येयलो जाल्यार तेमकां कळटलें कितें तें, हांव कितें फकाण कोत्ता, हांव कितें कोत्ता तें. कित्याक जेन्ना हांव न्हय येयलो न्हू, हांवें 3,000 3,500 युरो घेवन येयलो येता हांगा. आनीक म्हणजे म्हाका कळना बाबा काम केदोन मेळटलें. आनीक हांव हेच तेश पयशे मोड आहलो येयले तेन्ना. कित्याक म्हाका नाका घराक वचून आनी पयशे हिंगा हाडोले. मुको पयशे आसना, म्हाका पयशे आहले पूण म्हाका नाका तेश कोन्न थिंगसर हांको हाडोले. हाडलो आहाय तेजेरूच मुगेलें करपा मुगेलें इंटेन्शन आहलोलें. आनी कोणाको बड्यांक नाय ती रीण काण येताय व 3,000 3,500 येताय, तेज भितर जायना जाल्यार तेंकां आनी हाडूंक मागूंक पडटाय गोंय सयत. तेमचे आक्कान दिलो आहा तो. आनीक हे कोण फेबडाय कोताय तेंकां पयशे जाय एश कोन्न गरीब मनशां गेले रूम दाखोवपाक हें दाखोवपाक तेंकां चुरचूर नाय दुसऱ्यांचे तेसो मनशांक. आनी तेंकां तेमचे तेसो उगोत येयलो जाल्यारूय कळटलें. तेजे पयलीं तेंकां कांय कळपाना ताल्ल्या सुवात कितें तें. हांव म्हणा तेंकां तुमी पयशे दियाय म्हूण कोण येताय तेंकां तुमको जाता रूम दाखयाय तसो मनशाक हेल्प कराय. गोंयकारांक हेल्प कोना जाल्यार कोणाक हेल्प कोतले. सगल्यांक आज काल शॉर्टकट मनी करपा जाय. तेंकां काम करूं नाका, त्रास घेवपा नाका, हांगा घाम हारोवपा नाका. तेंकां शॉर्टकट एश कोन्न बेश्टो रूम दाखयलो पयशे घेयले, मिनिस्टर आहाय ते सायन मारली पयशे घेयले. आनीक जॉब स्कॅम, जॉब ते पयशे घेयले. ते इजी मनी जाय, त्रास काडूं नाकाय संवसारांत. तेंकां कितें म्हणपाचें असो मनशांक. तेमचे तेसो उगोत येयल्यारूय कळटा तेंकां, तेजे पयलीं तेंकां कांय कळपाना. हांव तेसो मनशांक कांय वायट मागना. हांव देवाको मागोतां तेमचे गिन्यान उजवाड आयल्या पूण म्हूण आनी तेंकां बरी भलायकी दिल्या पूण म्हूण तेसो मनशांक. आनीक तेंकां बरो रस्तो देवान दाखयल्या पूण म्हूण. हांवें म्हणलें देवान जे मनशाक टॅलंट दिलां, कितें दिलां, बरें दिलां तें काडून उगोत नाका. मनीस चड गोर चड आहा मनशाक. गोरवान तें वायट. मनीस हालता जाता तितलो देव पोशीत म्हणटाय. आनीक बारीक हेणे रुपान म्हणजे मुये रुपान साकर खावपा जाय. हे आमगे आदल्यांगे म्हणणें आहा, मुये रुपान साकर खावपा तुका जाता तेश कोन्न मुये रूप घेवपा पडटा. आपूण व्हडलो म्हूण दाखयलो जायत, केदोन सकयल पडटा तो उगोत नाका देवाक सांगूं नाका.
त्या खातीर आमी एकमुखाक जाता ते भाशेन हेल्प करपा जाय. हांव म्हणा पयशे दियाय म्हूण, हेर वाटेन जायते वाटे आहा हेल्प करपाची. मुको जाता हांव हेल्प करपी ना न्हू, हांवें केलांय बी हेल्प ना न्हू, जाय जाणांक केलांय बी आनी येदो पसून हांव मुको जाता ते भशेन हांव कोतां. कित्याक ह्या संवसारांतले 2 दीस, आज आसलो मनीस फाल्यां आसना. पूण तुमगे सगळ्यांगे मागण्यांनी मुगे भलायकी बरी आहा आनी हेच भाशेन हांवूय तुमकां मागोतां बरी भलायकी आनीक बरी सावूद सुसेग तुमगेल्या घराचेर पळ्या पुरो. आनी हे पळय आहाय अशें करून पयशे घेताय ते चिंत नाय. असो मनीस आहाय ते सगळे आपल्याल्याच घराचे पास पळ्या पडून मागताय. दुसऱ्याचे घराचे तांकां पास पडो नाका आनी तेंच्यान चोवपाकूय जायना पास पड जाल्यार. आनी कोण चोड तेकाय हांसोन तेजी हेबडाय कोन्न हें कोन्न तेजे पांयान रडूंक सोदताय तसलेंय बी आहा. आपूण हें करपा नाय तें करपा नाय पूण दुसऱ्याकूय वयर चोडोन दिवपा नाय. असो मनीस आहाय संवसारांत. आनी एकलो नायक म्हणलो, फेबडाय करपाचो, तेजे तेसो हें येयलो जाल्यार तेका कळटलें कितें तें. तेका स्वता हांव उलयता तें फकाण म्हूण. जाण एकल्या विचारी जाण एकल्याचे येयल्यारय कळटा तें परपण तें सोंपेपणी तें कोणा. आनीक सांगूं जायना. आतां तुमकां हांवें सांगिल्लां चड तुगेले आतां यंग जनरेशनाक लागून शॉर्टकट मानी शॉर्टकट कांय ना आज काल संवसारांत. आनीक हांव कितें म्हणटा, हें तुमी रुमा पयशे घेवन हें बी कोत्ताय तें तुमकां मिनत करयाय आनी मिनत कोत्ताय तुमी ना न्हू, पूण हें अशें करून कित्याक गरिबांगे पयशे घेवपा जाय तें म्हाका कांय समजिकाय मेळना. ते 50 तुमी युरो घेवन हांव 100 युरो घेवन तुमकां कितें ग्रेस जातली? तुमचो तेसो उगोत येयलो ना देखून तुमकां तें कळना. तुमगे घेयलो म्हूण तुमी आतां तुमी दुसऱ्यांगे घेताय अशें जालें ना तें खबर. मुगे घेयले न्हय मुगेले घेयल्ले, मुगे पयलीं 300 युरो घेयल्ले, मागीर सेकंड टायम रूम चेंज कर 50 युरो घेयल्ले. पयले तर म्हाका कांय समजिकाय मेळना कित्याक हांव न्हय आसलो आनीक रुमाक गरज खंय रावतलो आनी तें म्हाका कांय हें कळना. तेवढे आमचो तेवढे फायदो काडो ना न्हू, अशें करून फायदो काडटाय. कोण आसलो दितलो नासलो कितें कोतलो. तेसो मनशां ते मनीस आपल्यागे अमके पयशे घेवन येताय तेजे भितर सगळें जावपा जाय, काम जावपा जाय, जेवणां जावपा जाय, सगळें ते पयशां भितर जावपा जाय. तुमी तेजे वयल्यान आनी प्रेशर घाताय आनीक रूम दाखयताय आनी पयशे घेताय. तुमी कितें म्हणपाचें धडजिरे कितें म्हणपाचें दुकर? तुमकां समजिकाय ना, समजिकाय नासलो मनीस तुमी. तुमी आपल्याचे घराचे पावस पडल्या पुरो मागपा तेसो मनीस तुमी. देखून देवान तुमची उजवाड घान तुमची गिन्यान उजवाडायले पूण मागोता. इतल्यान व्हिडिओ हो सोंपयता आनी मागीर दुसरो व्हिडिओ मेळ्या. सगळ्यांक मोग आसूं आनी कोण न्हय सबस्क्रायब केले तांकां चड आनी चड देव बरो करूं. हेच भाशेन मुगेलें चुयत रावाय आनी फूल सपोर्ट कराय मुगे चॅनलाक. आनीक हांव जाय ट्राय कोता आनीक हेजे फुडें हांवें जेजूस मॅसेज म्हूण तो एक रिएक्शन व्हिडिओ घायलो आहा. तेज्या पयलीं आनी एक व्हिडिओ घायलो आहा. देवागे मिलाग्री कितें करून घोटाय त्यो तुमचे मुखार दवरलो आहाय. इतल्यान हांव सोंपयतां. थँक्यू.